Praise the Lord. Hallelujah. Ergan tuka sumiyan Jesu. Hoglap tuka sumiyan Jesu. मगाच्या भाऊ बहिणीनो आयच्या दिसा हांवें तुमच्या सांगाता वांटून घेवची सुवार्ता लुकास एवांजेल 19 chapter वोळ 1 तावन 10. जेजू आनी झाकेव तो येरिकोन तो भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतालो. थंय झाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो. पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं थंय जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो. कित्याक जेजू तेणेंच्यान वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिस्त वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, झाकेवा, बेगीन सकला देवूं, आज म्हाका तुमगेर येवन राव जाय. झाकेव सरारान देंवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो. पूण झाकेव सकाळां उशीर उबो रावन म्हणलो, पळय सुमया, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. कित्याक होय अब्राहमाचो पोतो निजाकी मनशा पोतो सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला. प्रेज द लॉर्ड. मगाच्या भाव भयणीनो, जेजू हरी एक वपार सांगल्या उपरांत, हरी एक अजापां केल्या उपरांत आनी हरी एक असली गडितां जाल्या उपरांत एक वळू आमच्या काळजाक लागच्या बरी सांगता. आनी आयच्या दिसा जेजू ताचो संदेश आमकां कळीत करता. निजाकी मनशा पोतो सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. कितें करूंक आयला? सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. सबार फावटी सबार लोक म्हाका फोनां करतात. मागण्याक दिसाक 50 म्हणी फोनां येतात. आनी थोडीं फोनां करतात, फादर फ्रँकलीन आमच्या खातीर मागणें करा फादर. मागणें केल्या उपरांत विचारतात, फादर कितें म्हणी विजनां मेळ्ळीं गी फादर? म्हळ्यार हांकां मागण्याची गरज न्हय, विजनां दी जाय. कित्याक आज थोडीं विजनां फाटल्यान धांवतात, दर्शनां. ही विजनां दिवन लायफ पुरो कन्फ्यूज जाल्लें आसा. सुमार जाणांचे विजन दिवचे व्यक्ती तुमकां संवसारार मेळटात. आनी थोडो लोक आसा फोन करता, विचारता, फादर फ्रँकलीन फोन करा, मागणें करा फादर. मागणें केल्या उपरांत म्हणटात, कितें म्हणी म्हाका मॅसेज मेळ्ळी गी फादर. वय बा, तुका मॅसेज मेळ्ळी? कितें मॅसेज? आसतावन बायबल वाच, सोमा जाताय. लोक आज विजना फाटल्यान मॅसेजी फाटल्यान धांवता आनी लायफ कन्फ्युजन करून खाण घेता. एकच एक मॅसेज देवान आमकां दिल्ली, ती जावन आसा जेजू ह्या संवसाराचो सोडवणदार. तो आमचो थारोक, तोच बाळोक गर्दनाच्या गोठ्यान जल्मलो, तोच तारोक खुर्सार बली जालो, तोच आमच्या खातीर जिवांत जालो. निजायकी मनशा पोतो सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. तर मगाच्या भाव भयणीनो, जेजू थंय आमकां बाचावी आसा. जेजू सांडून गेल्ल्या, पयस केल्ल्या आमकां बापा थंय सांगाता हाडूंक म्हणून ह्या संवसाराक जेजू आयलो. आनी तेंच घडीत आज आमी वाचता बायबलांत झाकेवाचें घडीत. सबार फावटी हें घडीत तुमी आयकलां जावंक पुरो, सबार फावटी हाजे वर नियाळी केला जावंक पुरो. पूण आज परत एक फावटी हांव तुमकां आपोवणें दितां झाकेवाच्या जिवान आनी आमच्या जिवान आमी नियाळूंक
आनी सुम्याचो आदेश पाळून सुम्या थंय जियोंक रावोंक आनी बडवंत जावंक आमकां करपा मेळटा. तो येरिको भितर सरन शारांतल्यान सोलून येतलो. हांव आनी भाऊ जॉर्ज आमी येरिको गांवाक गेल्ल्या. जाकेव आसल्या तो गांव आज तो जागो आज आमच्या मुसलमान भावांच्या हातांत आसा आनी जाकेवान सोडलो रुकी थंय आसा. आनी त्या जेरिको गांवांत ते सगळ्या मुन्सिपालिटीक मेळचें उदक पोरण्या एलिया प्रवादीन कोणा एलिशा प्रवादीन थंय मागतना मेळिल्लें उदक म्हणली दस्तुरी आसा आनी थंय तावनूच जेजून उपास केल्लो दोंगोरी आसा. येरिकोन भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतलो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुकागार असो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. कोण आसलो? जाकेव नांवाचो सुकागारांचो मुखेली, तो अधिकारी आनी दुडवादीक मनीस. तर तुमी चिंतू पुरो ताका कितें उणें आसलें फादर? आज सबार जण चिंतात ह्या संवसारांत दुडू आसल्यार पुरो आनी बरो निमाणे आस्पत्रे बिल्ल बांदूंक बरो. थोडे चिंतात आमकां अधिकार आसल्यार पुरो. अधिकार आसल्या की समाधान ना. समाधान अधिकाराक ह्या अधिकारान मेळना. समाधान दुडवान मेळना. मगाच्या भाव भयणीनो, तो दुडवादीक तसोच तो मुखेली सुकागाराचो मुखेली म्हणजे ताका एक नांव आसलें. जावं बरो त्या गांवांत ताका लोक भियेतालो. कित्याक सुकागार म्हळ्यार चड टॅक्स कलेक्ट करचो, सुंक कस वासूल करन तो रोमाक दिवचो व्यक्ती जावन आसलो. विसारल्याचे वरून चड तो काण घेतलो, दिवंक आसले चड तो काण घेतलो, लोकांक तो बेश्टायतलो. अशें अक्रम दुडू ताणें केल्लो. पूण त्या अक्रम दुडवान ताका समाधान नातलें. हा साबार जण चिंतू पुरो दुडू आसल्यार समाधान आसा फादर म्हणून. साबार जण साबार वर्सां गळोवन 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 बँक बॅलन्स निल्ल लायफ डल्ल मागीर आस्पत्र्याक एक बिल्ल बांदून आसात. दुडू मनशाक घर बांद येत पूण कुटुंब बांदूंक जायना. दुडवा वरवीं बेड्ड काणगे येत, न्हीद काणी घेवंक जायना, वखदां काणी घेवं येत, भलायकी काणी घेवंक जायना, बायबल काणी घेवं येत तुमी पूण सोडवंदारा काणी घेवंक जायना. कुरीस काणी घेवं येत तुमी, सोडवंदार तुमकां मेळना. या तुमी दुडवा वरवीं वाहनां काणी घेवं येत, बरें पळोवन तुमकां मेळना. दुडवा वरवीं अक्रम दुडूनी सक्रम बरो संबंद देवा थंय आनी मनशा थंय आमी रुतां करूंक पवित्र सल्लो आमकां आपोवणें दिता. आनी वो मनीस वो सुकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो. बारीस आशा आसली. जेजू पळोवंक ताका आशा आसली. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक ताचे थंय एक डिझायर एक आशा क्रिएट जाली जेजूक पळोवंक. कित्याक गे म्हळ्यार ताका समाधान नातलें. ताच्या इश्टांनी ताच्या मित्रांनी ताका सांगलें जावं येत जाकेवा तुका समाधान मेळ्ळें जाय जाल्यार जेजू कडेन वच. जेजू मात्र तुका समाधान दिवंक शकता. आनी हो मनीस म्हणूंक लागलो जेजू कडेन म्हाका नाका, हांवें घाल्याक वयचें. थोड्यांनी चिंचास हांवें घाल्याक रेतेरीक वयचें, हांवें घाल्याक जेजू लागीं वचचें. कित्याक म्हळ्यार जेजू थंय येतना आमी बदला जायना. त्या खातीर थोडीं जेजू थंय येनात. पिवोवणें सोडी जायना, वायट ओडण्यो संवयो सोडी जायना, फातकां सांडी जायना. त्या खातीर जेजू कडेन येनात. पूण जेजू गोत्त आसा, तो आमकां आपोवणें दिता. नाजाल्यार नाका दुरी घाल नाडू की ताका कळीत आसा. पूण तो वेळ येवच्या पयले आमी देवा थंय येवंक वयची सुवार्थ आमकां आपोवणें दिता म्हणल्यार आमी आज मोतीत दवरया. तो बारीस आशेतलो जेजूक पळोवंक. ताका समाधान नातलें. सक्कड ताका तो मोठवो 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 म्हणटाले. आनी हो मोठवो जाल्ल्यान ताच्या मुखार सलाम घालताले, फाटल्यान ताका एकताले आनी अशें ताका आयकतालें. पूण ताका समाधान नातलें, राती न्हीद पडनातली. आनी तो जेजू कोण म्हूण पळोवंक बारीस आशेतलो. त्या खातीर ताणें एक योजन केलें. एक दीस ताच्या सक्कड मित्रांक ताणें सांगलें, हळे आज तुमी येनाकात, आज हे बारी मुख्य प्रमुख कार्याक हांव भायर सरलां. कसलें तें प्रमुख कार्य? हांवें ताका जेजू पळोवंक वयचें कार्य. त्या खातीर ताणें कोणायकी सांगाता घेवन तो एकलोसो एकसुरोसो जेजूक सोदून गेलो. सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो. जेजूक सोदून तो जेजू थंय तो पावलो. तो येरिकोक धांवलो. ताका कळीत जालें जेजू ह्या वाट्यान येता म्हणून. आनी थंय तो पावतना लोकांची केट थंय आसली. हो मोठो जाल्ल्यान ताका त्या लोकां मोदें जेजूक पळोवंक ताका जावंक ना.
तक्षण ताणें एक आलोचन केली, हांव कसोय आयला, हांवें जेजूक पळय जैस, त्या खातीर हांगा तो हांव फाटीं वचना, पूण जेजू पळय जाय जाल्यार कितें करी जाय हांव मोठो आसां, तो म्हाका दिसना. तर ताणें एक आलोचन केली. थंय एक रुमडीचो रूख आसलो, सिकामोर ट्री म्हणटात. रुमडीच्या रुखा बरीच आसचो रूख, रुमडीचो रूख न्ही. आनी त्या रुखाक मस्त पाल्या आसात. ताणें एक फावटी रुखा पळयलें आनी चिंती लागलो. ताका ताच्या भुरगेपणाचो उगडास आयलो म्हण चिंता. ल्हान आसतना आमी माराकोती आटा खेळटाव न्ही गी, रुखार सरताव न्ही गी, तशें हो चिंती लागलो. अधिकारी दुडवादीक मनीस रूख सोडोंक चिंता. पळय तो ताकाच कावतो करता, तो ताकाच उणें करून घेता. त्या भुरग्या बरी स्वभाव जायना शिवाय हांवें आनी तुमी जेजूक पळोवंक साद ना. हांव चिंता खंय वचून एक निसण हाडण्यात. पूण ताणें एक निर्धार केलो, जेजू पळोवनूच वचूं जाय. हांवें आशा ती म्हाका जेजू पळय जाय म्हणली आशा आमच्या काळजांत आसा जाय. मिसाच्या बलिदानाक वेतना, या आमी आराधनाक वेतना, या रेतेरीक वेतना, ह्या मागण्याक बसतना आमच्या थंय ती आशा काळजांत आसा जाय. आनी ती आशा आमच्या जाकेवाक आसली. त्या वरवीं जाकेव कितें करी लागलो, त्या रुखाच्या बगलेक गेलो. जाकेव मोठवो मनीस, ल्हान ल्हान बोटां. हांव चिंता तो रूख धरून पळयलो, रुखा जेवन मोठो आसा. 2-3 फावटी रुखाक सोडूंक ताणें प्रयत्न केलो, वयर सोडलो पूण सकयल पडलो. कित्याक रुखा चडनासतना ती जडायची कूड काडून घेवन कितलीं वर्सां जाल्लीं कोणा. जाल्यार ताच्या मतीन एक हट आयलें. हट कितें गे म्हळ्यार हांवें जेजूक पळय जैस, त्या खातीर तो प्रयत्न करून रुखाक सोडलो. वचून वयर बसलो. आतां मोठो आसलो, लांब जालो. कित्याक गे म्हळ्यार रुखान ताका वळयलो. प्रेज द लॉर्ड. ह्या रुखाक बायबलान मस्त सिंबॉलिकली संकेत आसात. पळया, आज जाकेव रुखार बसला आनी त्या रुखार एक दीस जेजूय बसोंक आसलो, किळोंक आसलो. आनी तो रूख सुडके सोपरने सोल्ल्यान तुमी पळयतात. त्या रुखार तावन सर्पान नाडलें आनी त्या रुखार जेजू मरोन आमकां सुडका दिली, शिराप ताणें हाडून उडयलो. आनी वो त्या पाल्या मदें बसला. ताका जेजू दोळे बोर दिसता लोकां मदें, पूण लोकांक जाकेव बसला म्हणून कोणाक कळीत ना. आनी थंय तावन जाकेव जेजूक पळोवंक पडलो. ताचेर नदर घाला, तुमची मुखामळां परजळटलीं. किर्तन 34:5. ताचेर नदर घाला, तुमची मुखामळां परजळटलीं. लजेंदी केदींच बावची नात. मगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचेर नदर घाल्ल्यात वळू आमची मुखामळां परजळटात, आमची मनां परजळटात, आशिर्वादी जातात. कित्याक ताच्या मुखामळाचो प्रकाश तुटलो जावन आसलो. आनी जाकेवान जेजू पळयलें. पळयतच ताचे भितर कितें एक बदलावण ताका घडोवंक लागली. मगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक पळोवंक कसल्यो पुरो अडकळे आसात, त्या अडकळ्यांचेर जाकेव जैतेवन जालो. आज आमकां जिवनांत जेजू पळोवंक साबार अडकळ्यो आसात. जावं बरो आमचे मित्र सांगो बरो का हाल्याक सायबा ते रेतेरी येताय, तुका काम नाय. एक रेतेरी गेलो आनी पियोणें सोडलें, कितल्या दीस पळोवया. न्ही थोडी सांगो बरो, तूं कितल्या रेतेरी गेलो सायबा, कितल्या रेतेरी गेले सायबिणे, तुका कितें घूण जालें. हडकोळ्यो आमच्या मित्रांत हांव न्हू, हडकोळ्यो आमच्या इश्टांत हांव न्हू, हडकोळ्यो आमच्या वायट संवयांत हांव न्हू. तर जेजू थंय ये जाय जाल्यार असल्या अडकळ्यांचेर आमी जैतेवन जाय. आनी ताणें मित्रां असले अडकळे जावन जैतेवन जावन तो रुखार सोडलो आनी जेजूक ताणें पळयलो. जेजूक पळयले वरी ताजे थंय एक आनंद, ताजे थंय एक विशेष बदलावण घडोवंक आरंभ जाली. बायबल आमकां सांगता, जेजूक दोळ्यां बोर पळयलो जाकेव संतोशान भरलो. जाकेवाक समाधान जालें. जाकेवान चिंतलें वचूं की जेजू. आनी ह्या जेजूच्या मुखामळां ते आसलो परजळ ताका सुडका दिवंक लागलो. जेजू त्या वाटेन चलोन आयलो मात्र न्ही, जेजू त्या रुखाच्या मुळांत रावलो आनी सक्कड लोक थंय रावलो. आतां जाकेव वयर तावन पळयता. जेजून कितें केलें पयलींच सल्लो आमकां सांगता. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली. जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी वयर तावन जाकेव सकल पळयते आसा. आमी मागणें करतना कितें म्हणटा, आमी मागणें करतना म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव हांवें वयर दिश्ट लायता. म्हळ्यार आमची एक चिंता सर्ग वयर आसा म्हणून.
पूण हांगा उलटा जाला. देव सकल आसा, मनीस वयर गेला. तो वयर तो सकल पळयता आसा. जेजूचे दोळे आनी ताजे दोळे एकामेकाक मेळ्ळे. जेजून पळयतना ताज्या दोळ्या भितर आसले, ताज्या जिविता भितर आसले सकट जेजू समजूंक शकलो. जेजूची दिश्ट ती मोगाची दिश्ट. जेजून ताका म्हणून हे मोठ्यो मनशां कितें करताय हे सुंककाराच्या मुखेली ह्या दुडवादीक मनशां जेजून ताका म्हणूना. ह्या जेजून ताका तमाशा करूं ना. जेजून आवयन आपोवचे बरी जेजून ताका आपयलें. जाकेवा जाकाय जाकेवा सकल देवानी हांव तुका सोदून आयलो. आज म्हाका तुज्या घरा येजय. कितलो संतोष जायत आमच्या जाकेवाक. खंयच्या व्यक्तीक हांव पळोवंक आयिल्लो की तो व्यक्ती सांगता आज म्हाका तुज्या घरा येजय. प्रेज द लॉर्ड. मग अशा भाव भयणीनो तुम्ही एक स्टेप, एक हंत, एक मेट तुम्ही घेता आसतना देव हजार मेटां तुमच्या देशीन घेता. आणि आज पहिले आम्ही देवाचो येवंक प्रयत्न करीचे. घरात बसल्यार पावना. सुवार्थ वाचया. देव आमकां प्रेरण दिता. देव आमकां आकर्षण दिता. देवान आमकां जाणवाय दिल्या, बूध दिल्या, गिन्यान दिल्या. आणि हांगा आज तो रुकारतावन देव ना रुकारतावन तो उडलोसो म्हण येत. तो कोणायक नाका जाल्लो आता तो मुखेली जालो. जेजू म्हणा लागलो सोम्या ये आमगेर ये आमगेर ये. ताका कितली खुशी जायत. आनी सक्कड सांगात आसले पुरपुरोंक लागले. हो पातकी मनशाच्या घरा येता. हो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेलो. जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर. पिडेस्ताक वैजाची गरज आसा. भलायकेंत आसलेल्या वैजाची गरज ना. तें जेजून सांगलें. 100 बोकरांत एक सुकोवन गेल्यार सुकोवन गेल्ल्या त्या बोकऱ्याक सोदून जेजू आयलो. कित्याक जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर. मग अशा भाव भयणीनो पातकी जाल्यार संतोष पावया. कित्याक आमकां सुटका आसा. जेजू आसा. जेजू आमकां भलायकी दिता. कितें जालें जाकेवाच्या घरात जेजू गेलो आनी जाकेवान बायलेक आपयलें. आळे वेगीवोस कुंकड दर, चिकन बिर्याणी, मटन बिर्याणी पुरो कर. जेजू आयला. घरा संतोष संभ्रम. थोडे गुणगुणो लागले. थोडे अर्दे ताजे तावन फाटी गेले. कित्याक हो मनीस पातक्यांच्या घरा गेला. पूण जाकेव कितें करी लागलो. जाकेवाच्या घरा गेल्लो जेजू जाकेवा कडेन कितेंच उलोवना. ताणें जेजून मोग मात्र केलो. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोग तो तितलो मोग क्रिस्ताचो. ताणें ताजे विशयान नेगेटीव उलोवंक ना. घरा जेवलो पूण जाकेव आपणाक कळोवंक पडलो हो व्यक्ती म्हज्या घरा येजय जाल्यार हांव फावो न्हय. जेजू कोणाच्या घरा येता गे, जेजू कोणा थंय रावता गे, ते बदलावण घडताच घडजयस. तो चिंती लागलो. जेजू उजीर उबे रावन म्हणा लागलो. पूण जाकेव सकडा उजीर उबे रावन जेजूक म्हणा लागलो पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक दिता. ताणें चिंतलें जेजू शाबास म्हणटा म्हणून अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक दिता. वय बा अर्दो वांटो दुर्बळ्यांक दिवंक तो कोणाक हांव तुवें जोडलो, कसो तुवें जोडलो, कसोय जोडूं दी. पूण आज ताजे ते बरें मन येयलें तो अर्दो वांटो दुर्बळ्यांक दिवंक. प्रेज द लॉर्ड. पळय मनीस परिवर्तन जातना तो बदलता. आनी दुसरें तो म्हणूंक लागलो कोणायकी हांवें कांय लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता. 4 वांट्यांनी हांव पाटी दिता. ही नीज बदलावण. हे नीज परिवर्तन. वर्तनांत परिवर्तन आमकां जायचंय. जाकेव बदललो. मगच्या भाव भयणीनो जेजू कितें म्हणी दिवया म्हण चिंतल्या जाकेव हांव चिंता गोठऱ्याच्या लागीं गेलो. दगले आसले, वस्तू आसले पूण ते ताका दिवंक मन येवंक ना. कित्याक ते अक्रम पयशांनी केल्लें जावन आसा. निमाणें ताणें चिंतलें हांव म्हाकाच जेजूक दिता. आज जेजूक आमचें कितें जाय? दावलात जाय गे, पयशे जाय गे, आस्त बदीक जाय गे, नाका. जेजूक आमची काळजां जाय. जेजूक आमचें जिवीत जाय. कितल्या वर्सां जियेल्या म्हणलें गरजेचें न्हय, कशें आमी जियेल्या तें गरजेचें. मग अशें भाव भयणीनो बदलावण त्याच खातीर जेजू दिली आपोवणें. पाश्चातापावा. पातकी जिणी बदला. पातक रडा. देवा थंय तुमी येया. पातकां तुमी सांडा आनी अशें देवाची भुरगीं तुमी जातेल्यात. जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या. आयच्या दिसा जाकेवाच्या घरा बादशावी आयल्या.
कित्याक ओय अब्राहम सपूत निजायकी मनशाबो सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. मोगाच्या भावा भयणीनो, जाकेवाक बाचावी मेळ्ळी. तसोच एक जाकेव आमच्या भितर आसा जावंक पुरो. आमी त्या जाकेवाच्या जाग्यार आसांक जावंक पुरो. आमच्या जिवितांत आमकां समाधान ना. आमच्या जिवितांत पातकान पडून आसांक जावंक पुरो. वायटांत आमी आसांक जावंक पुरो. आज आमकां यशस्वी ना जावंक पुरो. कारण कितें? कारण देव न्ही आमीच. तर आमी जेजूक पळय जाय. कशें पळय जाय? जाकेव बरी रुकार सडय जाय म्हूण ना, पूण साक्रामेंत म्हणल्यार रुकार आमी सडय जाय. 7 साक्रामेंत देवान आमकां दिल्यात. हे हर एक साक्रामेंतांत हांव करपा वळटा. हे हर एक साक्रामेंत आमकां जेजू थंय व्हरतात. हे हर एक साक्रामेंत जेजूच्या मोगान आमकां रुता करतात. आमची पातके जिणी बदलून पवित्र जिणयेक आमकां आपोवणें दितात. पातकाची मुजुरी मरण म्हूण आमकां कळीत आसा. बार जाणांक पातकड कळ जावन आसा. मोगाच्या भावा भयणी, कितलीं वर्सां जालीं तुवें कुमसार जायनासतना. मोगाच्या भाव भयणी, कितलीं वर्सां जालीं तुवें महापातकां लिपोवन दवरून देवाच्या उपादेशा विरोध तूं गेलाय गी. साक्रामेंत विरोध तूं जियोन आसाय गी. एक वाट भायर आसा. म्हाका उडास आसा 2008 इसवेंत हांव ऑस्ट्रेलियाच्या गांवांत सिडनी गांवाक थंय वर्ल्ड यूथ डेक गेल्लो. त्या दिसा एका पाप साहेबान, एका बिस साहेबान, आर्च बिस साहेबान बरो टॉक दिलो पवित्र आत्म्या वयर. थंय आसली सक्कड लोक, बारी तरणाटे युवा जाणां, पुरो सडवत युरोपाची आसली. बारी एक रडण्यानी म्हणल्यार बरी मागोंक लागलो. थोडी सावलां विचारली. आर्च बिस्पान हांगा जबाब दिली. निमाणे दिसली आजाकांक कुमसारा बसून सांगलें. हांवें कुमसारा बसलो. एक 2 जाणां कुमसाराक आयली आनी निमाणे एक तरणाटे चेडू परगांवाचे, अमेरिका गांवाचे म्हण दिसता, ते कुमसाराक आयलें. पूण ते म्हणूंक लागले, फादर म्हाका कुमसार जावंक जायना, पूण हांवें तुमच्या कडेन उलय जाय. कितें म्हळ्यार कुमसार जाल्यार हांवें सांगूंक जायना. कितें उलय जाय? ते म्हणूंक लागले. हांवें सांगलें, कितें भयणी, कितें समस्या तुजो? पूण आज बिस साहेबान टॉक दितना ते पवित्र विशयां सांगतना म्हज्या काळजाक तोपलें, लागलें फादर. हांवें म्हळें, कितें जालें? ना, म्हजो समस्या आसा फादर, परिहार जाय फादर. हांव गुरुवार फादर. म्हाका एक बरो शॉक जालो. हांव आनी म्हजे बॉयफ्रेंड दोगांय हांगा आयले हांव फादर. आमी काजर जावन आमी लीव आज परगांवान काजर ना, लिव्ह इन म्हणटात, सांगात जी येतात, तशें जालां. आज त्या भयणी कडल्यान आनी केल्ली चूक म्हणून तक्षणा हांवें ताका सांगलें, भयणी भिये नाका, फादर जेजू म्हजो मोग करता, की जेजू म्हाका बक्षिता. काय म्हणलें, जेजू तुजोय मोग करता, जेजू तुकाय बक्षिता. होस ह्या जाका लागीं तुजें काजर सोमागर काण घे. पळय, आमचे रुली रेगरा प्रमाणे साक्रामेंताच्या जिवान तूं सोमाकर काण घे. देव तुका बक्षिता. ओय मोगाच्या भाव भयणीन, आज आमकां बोगसाणें जाय. फातकवरी आमी पिडेस्त जाता, तर जेजू आमकां सुटका दिवं दी म्हूण आमी मागया. जाकेवा कापडलो जेजू, जाकेवाच्या घरा आयलो जेजू, तुज्याय घरा येता. मंगळा सुमया जेजू, म्हज्या भाऊ भावडां खातीर हांव मागतां. ताच्या जिवितांत जाकेवा बरी तांकां परिवर्तन दी जेजू. सरण करतले बंद पासतले बंदणेंत तूं राख जेजू. फातकाच्या समयात हांव तांकां सुकय जेजू. फातकां वळखून घेवन परिवर्तन जावन पवित्र जिवन जाकेवा बरी ती जियोवन दी जेजू. बाच्यावी त्या कुटुंबाक तूं दी जेजू. जेजूचें नांव जेजू हर एकल्याच्या थंय परिवर्तन हाडूं दी जेजू. एक सुटाव्या कुमसारा तांकां बोळ दी जेजू. पात्राटी काळजां तुज्या मोवाळ्यान भर जेजू. जेजूच्या नांवान सर अंकर, बंपस, बंदड्यो, पातक, शिराप तुटोवन पडोवन दिता. Touch them, Lord, anoint them, heal them for your glory. जेजूच्या नांवान कुडीची, मोतीची, अंतरीक, आत्मीक भलायकी तांकां लाबोवन दी. जेजूच्या नांवान कामांतल्यान कामां लाबोवन दिता. म्हज्या गांवांत परगांवांत असल्या भाव भयणींचेर आशिर्वाद देवन येवन दिता. फातकाच्या कोणात आसली जेजूच्या नांवान भायर येवन दिता. जेजूच्या रक्ताचें संरक्षण तांकां लाबोवन दी. Touch them, Lord, anoint them, deliver them for your glory. शरीरा शांदरिया बराल फकोरा राफा. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत, जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी, जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका घोशीत करना हांव आशिर्वाद दिता. आमेन, आमेन, आमेन.